नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आमच्या तरणाट्यांचे हीत आनी फुडार हाच्या परस दुसरें कांयच म्हत्वाचें ना. पेपर लीक प्रकरणांत आस्पाव आशिल्ल्या लोकांक जाता तितले बेगीन आनी कडक ख्यास्त मेळची म्हणून फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्थापन करपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. ह्या संबंदान गरजेची सगळीं पावलां उबारपाक संबंदीत प्राधिकरणांक आनी अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्ले आसात. आमच्या तरणाट्यांच्या फुडाराक आळमेळी हाडपाचो यत्न करतल्यांक सोडचे नात अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी एका सोशल मिडियावेल्या पोस्टा वरवीं म्हळां. विद्यार्थ्यांचे हितसंबंद राखपा खातीर केल्ल्या उपायांच्या माळेचो एक भाग म्हूण हो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्थापन करून पेपर लीक प्रकरणांतल्या गुन्यांवकारांचेर सुनावणी बेगीन करप आनी गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करपाच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या निर्णयाची केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी तोखणाय केल्या. कांय सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिल्ली पुलिसांक अटकेचे विशेष अधिकार दिल्ल्याचें म्हळां ते चुकीचे आशिल्ल्याचें दिल्ली पुलिसांनी स्पश्ट करीत कसलेच खासा अधिकार दिल्ले नासून ते नियमीत कामांचो भाग आशिल्ल्याचें दिल्ली पुलिसांनी म्हळां. नीट पेपर लीक प्रकरण आनी विद्यार्थ्यांच्या निशेधा सयत वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर विरोधकांनी केल्ल्या निशेधा उपरांत संसदेची दोनूय सभाघरां दिसाभरा खातीर स्थगीत केल्यात. दुसरी स्थगिती जाली उपरांत 2 वरांचेर लोकसभा जमली तेन्ना विरोधी पक्षाच्या वांगड्यांनी परतून घोशणा दिवपाक सुरवात केली. सभाघर सुरळीतपणान चलपा खातीर विरोधकांनी सहकार्य दिवपाचें आवाहन पिठासीन अधिकारी दिलीप सैकिया हांणी केलां. निटा सयत खंयच्याय विशयाचेर चर्चा करपाक सरकार तयार आशिल्ल्याचें केंद्रीय संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी संसदेत सांगलें. नीट पेपर लीक प्रस्नाचेर सरकारान आश्वासन दिवन लेगीत विरोधी पक्षांनी चर्चा करपाक दिवंक ना असो आरोप किरण रिजिजू हांणी केलो. तांणी मुखार सांगलें, वो बहाना ढूंढ रहा। आज तो फिर कांग्रेस दोनों सदनों में शुरू में ही तो बोलता कि अपना कंडीशन है, मांग है, पहले पूरा करो तब चर्चा होगा। अरे मांग चर्चा के दौरान में भी तो आप बोल बोल के मांग रख सकते हैं। आप जब बोलेंगे डिबेट में तो आपको जो कहना है वो आप कह सकते हैं ना, तो डिबेट को कैसे रोक सकते हैं आप? वो चर्चा को ही रोकना चाहते हैं। ग्रीन हायड्रोजन मळार संवसारीक स्तरावेलें आघाडीचें राष्ट्र म्हणून मुखार येवपाक भारताची खाशेली स्थिती आशिल्ल्याचें नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. नवी दिल्लींत भारत ग्रीन हायड्रोजन शिखर परिशद 2026 हातूंत व्हिडिओ संदेशाच्या माध्यमांतल्यान ते उलयताले. नॅशनल ग्रीन हायड्रोजन मिशन निवळ उर्जे खातीर घटमूट आनी फुडाराक तयार आशिल्ली पर्यावरण यंत्रणा तयार करपाक मदत करता अशें तांणी सांगलें. ग्रीन हायड्रोजन परिवर्तनाच्या मळार फुडारिल्लो देश जावपा खातीर आमी लक्ष केंद्रीत केलां आनी संवसारीक उर्जा परिवर्तनान एका नव्या पावंड्यार प्रवेश केल्ल्याचें मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. देशांत ग्रीन हायड्रोजन ही आतां फकत फुडाराची संकल्पना न्हय तर नेटान वाडपी अर्थीक संद जाल्ल्याचें तांणी म्हळां. पाकिस्तानाचेर शिमे भायर आतंकवादाचो वापर राष्ट्राच्या धोरणाचें एक साधन म्हणून केल्ले खातीर भारतान कडक टिका केल्या आनी काश्मीर हो भारताचो सदांच अविभाज्य आनी अतूट भाग उरतलो अशें परत एक फावट स्पश्ट केलां. संयुक्त राष्ट्रांतले भारताचे स्थायी प्रतिनिधी राजदूत पी हरीश हांणी काल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशदेंत नैसर्गीक संसाधनांचे प्रशासन ह्या विशयावेल्या उंचेल्या स्तरावेल्या उक्ते चर्चे वेळार हें विधान केलें. सिंधू जल करारा विशीं उलयतना ह्या करारा बाबतीतची आमची भुमिका स्पश्ट आशिल्ल्याचें पी हरीश हांणी सांगलें. राज्य धोरणाचें साधन म्हणून शिमे भायलो आतंकवादाचो नेमान वापर करतना परस्पर विश्वास आनी सद्भावनेच्या आदाराचेर सहकार्याची अपेक्षा करूं येना अशें तांणी नदरेक हाडलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज चंद्रशेखर आझाद हांकां तांच्या जयंती निमतान आर्गां ओंपल्या. भारताच्या स्वातंत्र्य संघर्षाच्या इतिहासांत आपले निर्भय धैर्य आनी अखंड देशभक्ती हातूंत तांकां मानाची सुवात आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टा वरवीं म्हळां. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.